Hallelujah. A15, page 7. A15, page 7. Shakati, Mushamodlo, Borda Devani Vodlolo, Bitor Sotayat Mikamco, no man, Diomoniaria, Voi Moi Ma Vortia Deva, no man, Diomoniaria. Voi moi ma vortea deva. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सवे आसू. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आज भगवंत बार्तोलोम्यो दोर्मदूत आमच्या आस्काराची परब व्हडा दोबाच्यान आमचे फिगोरचेन समोर उमता. भगवंत बार्तोलोम्योन देवाचेर विस्वास आनी बाबाट दवरलो. ताणें आपल्या जिवितांत सदांच सत उलयलो आनी जेजूच्या वावराक मोरो पर्यंत विस्वासी रावलो. जेजू परी तो संवसाराक सगल्यांक बरी खबर दिवंक वावुरलो आनी हे पोरी तो जेजूचो गोवाय जालो. तर आयज हे परबेत दिसाचो विशय भगवंत बार्तोलोम्योची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय जावया. मनान दवरून ह्या पवित्र मिसाचे बलिदानान आमी सगळीं बरे खोबरेचे परगोटणार जावंक आनी आमच्या आस्काराची बरी देख घेवन जेजूचे गोवाय जावंक बापाची कृपा आमकां दर एका फिरगोसकारांक मागुया. आणि आयज कोणसाचेर आशिर्वाद आमी घालता. आयज होय दीस आमी पाळटा शेतां बाटांक बरें पीक जावंक आयच्या दिसान आमी मागतले. आनी आतां सेगीं आशिर्वाद आमी घालता. देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासनेचें बलिदान भेटोवन देवाक आर्गां दिता. ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत खेरीत भाशेन देवान फावो तो आमकां पावस फावो करून बरी पीक आमकां दिवं म्हणून आमी मागता. आनी हे पिकेची खुणां ही नवी कोणसां अंदूच्या वर्साक कोणशी जालेली ती देवाक आमी उबारता दिनवाशी काळजान आनी मनान. सर्वेस्परा देवा, गरजे पोरमोणे वारें आनी पावस धाडून तुवें वाडयलेल्या ह्या फोडांचेर दोळ्यापणी तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. तुज्या देण्या खातीर तुका सदांच दिनवासूंक तुजे परजेक फावो कर. हे पोरी पिकाळ भुंयेचे उत्पत्तीन भुकेलेल्यांक जेवण खाण दी आनी गरीब आनी गरजेवंत बाबा भयणां तुज्या नांवाचे मोहिमेची स्तुती करूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आनी आमी सगळीं येदे वेळार आमी पातकी म्हूण वळखून घेवया आनी आमचे पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता.
मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पजवेता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. काकूत को सोम्या काकूत को क्रिस्ता काकूत को क्रिस्ता काकूत को सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को सोम्या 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 काकूत को. Santitatea ista sosari sorvespora deva sorgicharaya sorpodveda deva deva baba ami tuka namaskar kotam ami tuka nirvasa तुझ्या थोर वैभवा पासो आमी तुका वाकाटा. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सोम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलोत काकलोत गो. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे येशू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. आमेन. प्रार्थोया सर्वेस्परा तुझ्या धर्मदूता भाग्यवन बार्थोलोमेवान वरा भावार्थान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो फाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मोजोतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवंडार म्हूण वळखूंक
आनी ताचो पाटलाव करूंक पावू म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. एकलो देवदूत म्हजेशी आयलो. ताणें म्हाका म्हळें, ये हांव तुका मेंढऱ्याची पोतीन जाल्यार ती ओकोल दाखयता. आनी ओतम्याच्या बोळान देवदूतान म्हाका एका उंच दोंगराचे तोंगशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुजालेम पवित्र शार दाखयलें. तें स्वर्गार थावन देवा सोरशिल्लें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमेन बरोवन देंवतालें. एका भोव मोलादीक माणकापोरी आनी एका सुर्यकांत गोमेदा वोरी तें चकचकतालें. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पाऱ्याक 12 दारवंटे. दर एक दारवंटो एक देवदूत राखतालो. दारवंट्यांचेर इस्रायलांच्या पुतांदुवांच्या 12 कुलांची नांवां बरयलोलीं आसलीं. उदेंतीक 3 दारवंटे, उत्तरेक 3, दोखिणेक 3 आनी ओस्तोमतेक 3 दारवंटे आसले. शाराचो पारो 12 बुन्यादींचेर बांदलोलो आनी त्या बुन्यादींचेर मेंढऱ्याच्या 12 दोमदूतांची नांवां बरयलोलीं आसलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. म्हणुया, तुझे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. तुवें रोचलाय तें सोगलें तुका दिनवासू सर्वेस्परा. तुजे भोग तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. आमचो जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हळ्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. आमचो जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मागतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मागतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. आमचो जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. बाकियोत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानू, म्हजे विशीं तुमी हुस्को दाखयला म्हूण सोम्या सोवें हांव खुशाल जालां. आदीं पर्यान म्हजे विशीं तुमकां हुस्को आसलो, पूण तो दाखोवंक तुमकां सोयेवक मेळूंक नासलो. म्हजे लागीं कांय ना म्हूण हांव अशें उलयना, कित्याक म्हजे लागीं आसा तितल्यानूच सदांकाल दादोशी जावन हांव शिकलां. दुर्बल तसो व्हड गिरेस्त कसो जियोंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितीन आनी खंयसरूय आसूं, उपाशी रावूं ओ पोटभर जेवन खावन
सुकोळांत ओ दुकोळांत जियों कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बॉल दिता ताच्या आदारान हांव सगलें करूंक शकतां. तरी म्हज्या हुस्क्या खोंतींनी म्हाका आदार दिवन तुमी बरी कोडणी केली. पयलीं शुभवर्तमान परगटूंक हांव मेसोदोनियांतलो भायर सरून तेन्ना तुमचे खातीर खंयच्याच पवित्र सभेन म्हाका कसलोच दुडवांचो आदार दिवंक ना. फिलिपकारांनो, हें तुमी बरें जाणात. हांव तेसलोनिकेंत आसलो तेन्ना गरज म्हूण 1 वा 2 फावटीं तुमी म्हाका पावल्यात. तुमची देणी म्हाका नाका, पूण तुमचें उत्पन्न वाडलोलें म्हाका जाय. सद्याक म्हजे लागीं गरज तें आनी ताचेवन चड आसा. एफाफ्रोदितान तुमची देणी म्हाका पावयल्यांत हांव भरलोलो आसा. ती देणी देवाक आवडटा आनी तो मानून घेता तसलो दोमदोमीत येवन. म्हजो देव आपले व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोवें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia. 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 जेजू बापाचे उतर तूं ताज्या मोगाची खबर सांग. जेजू घालोकांत उजवाड तूं आमकां बापाशी पावोंक ये. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. सुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाक नातानियल मेळ्ळो आनी ताणें ताका म्हणलें, मोजेसाचे समोर्ती आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाजारेचो जेजू, जुजेचो पूत. नातानेलान ताका म्हणलें, नाजारेचें कितें बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. जेजून नातानेलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं अशें म्हणलें, ओ पळयात एक खरो इस्रायली, ताचे सोवें कसलेंच भास्कळपण ना. नातानेलान ताका म्हणलें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं आंजिराच्या झाडा तळा आसतना हांवें तुका देखलो. नातानेलान ताका परतीपाळ केलो, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. जेजून ताका म्हणलें, तुका आंजिराच्या झाडा तळा देखलो इतलेंच तुका हांवें म्हटलें देखून तूं विस्वास दवरताय? ह्यावून व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय. आनी ताका म्हणलें, हांव तुका सांगतां, स्वर्ग उक्तो जातलो, तुमी देखतल्यात आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चोडटले देंवतले तुमी पळयतल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता.
मोचे मोगाळ बाबा भयणानू, आयज पवित्र सभा भागिवंत बार्तोलोम्यो दोर्नदूत हाचो सेवाधर्मीक उगडास करता. आनी खेरीतपणी आयज आमी चोडणेचे फिरगोचिंत ह्या आमच्या पात्रोनाक आमी मान दिता. आनी जो विशय आयच्या दिसाक हे परबे समयार विचून काडला तो म्हणल्यार भागिवंत बार्तोलोमेची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय जावया. ह्या आयच्या विशयांत 2 भाग आसात. पयलो भाग म्हणल्यार भागिवंत बार्तोलोमेची देख, ताची देख घेवन, आनी दुसरो म्हणल्यार आमी सगळीं जेजूचे गोवाय जावया. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू, ताची देख म्हणटूच ताचेच जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरुया. भागिवंत बार्तोलोम्यो आमी पळयत जाल्यार ताच्या जिविताची व्हडलेंशें कांय आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळना. जावं 4 शुभ वर्तमानांत मातशें मेन्शन केल्लें आमकां दिसता. मार्कू जावं माथ्यू जावं लुकाचे शुभ वर्तमानांत जंयसर सगळ्या दोर्नदूतांचीं नांवां आसात थंयसर बार्तोलोम्यो आमकां मेळटा जाल्यार जें आतां हें वाचलां जुवांवचें शुभ वर्तमान, थंयसर आमकां नातानेल अशें मेळटा. आनी जाणार आनी जे कोणें सोद केला तें अशें म्हणटात, बार्तोलोम्यो आनी नातानेल म्हणल्यार हो एकूच मनीस. ते फुडें म्हणटात बार्तोलोम्यो म्हणल्यार तोल्मायाचो पूत आनी नातानेल म्हणल्यार गिफ्ट ऑफ गॉड, देवाचें देणें. आनी खेरीतपणी हो मनीस भाग्यवंत मनीस दोर्नदूत एक देणें जालें आख्ख्या संवसाराक. फुडें आमी पळयत जाल्यार ह्या भाग्यवंत बार्तोलोम्योच्या जिवितांत जेजू ताची तोखणाय करता. आनी तो अशें म्हणटा, पळयात, कसलेंच भास्कळपण नासलेलो खरो इज्रायली अशें जेजून ह्या मनशाक कित्याक म्हणलें काय हें आमी मागीर नियाळांत आमी पळयतले. फुडें आमी ह्या मनशाचेर नदर मारली जाल्यार जे जाणार सांगतात ताणें जेजूचें सगळें जिवीत सगळ्याक आपलो मरोसोर, आपल्याक त्रास पडोसोर पुरगूट केलें. आनी जरी तर आमी ह्या भागिवंताच्या मुर्तीचेर वो स्टॅच्यू आसा ताचेर नदर मारली जाल्यार ताच्या हातांत एक आमकां सुरी वो तलवार मेवता आनी दुसऱ्या वद्दान एक पुस्तक मेवता. हें पवित्र पुस्तक घेवन ताणें देवाचें रास पुरगोटलें. आनी सुरी कित्याक दिल्ली आसा काय, कोणाक मारूंक न्हय, आपणाक त्रास दितल्यांक मारूंक न्हय, पूण म्हणटा ते भाशेन ताका हूंय ताची कात काडून, हूंय सगळीच कात काडून ताका फोडाफोड दिवन हूंय ताका मरण भोगचें पडलें. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू, ही जावन आसा ल्हानशी देख ह्या आमच्या भागिवंत बार्तोलोम्योची. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू, जरी तर आमी आमचेर जोण एकल्याचेर दर एका क्रिस्ती बाबा भयणाचेर नदर मारली जाल्यार आमी देख घेवन जावं आमच्या बार्तोलोम्योची, जावं दुसऱ्या कडल्यान घोडे आमच्या आवय बापायची, जावं वडिलांची आमी देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय आमच्या जिवितांत जावंक भरपूर वावुरल्यांत. शाबासकी सगल्यांक. पूण आयज काल घोडे जायते पावटी ही मनशाची उदरगत जाल्या, संवसारांत इतली उदरगत जाल्या की आमकां दुसऱ्याची देख घेवंक वो दुसरें कितें बरें करता तें आपणावंक आनी जेजूचो गोवाय आमच्या कुटुंबान घोडे आमच्या वावराच्या जाग्यार घोडे खंयी आमी आसूं, घोडे ह्या आमच्या ह्या असल्या संदर्भांत आसूं, ह्या पिडेच्या काळाकाल आमी आसूं, घोडे दुसऱ्यांक एक गोवाय जावंक आमी चुकल्या. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू, आयज ह्या तिनूय वाचपांचेर आमी एक ल्हानसो नियाळ करुया. आमी पयलें वाचप घेतलेलें
प्रकाशनेच्या पुस्तकांतलें आनी ह्या प्रकाशनेच्या पुस्तक बरयल्लें जुआंव जो जाणें शिव वर्तमान बरयल्लें आनी हांगासर ह्या वाचपान जें आतां वाचलां हें पयलें वाचप थंयसर आमकां निमणें जें विजांव आसा दर्शन आसा ताची खबर केल्ली आमकां मेळटा लास्ट विजन आनी हें देवान ताका दिल्लें हांगासर कितें मेवता काय जायत्यो वस्तू आमकां मेळटात पयली वस्त जुआंवच्या तोंडांतल्यान आमकां देव सगल्यांक सांगूंक सोदता शिटकावंक सोदता वॉर्निंग दिवंक सोदता आमची जोडटी लागीं पावल्या आमचें जिवीत आमी बदलूंक जाय देख घेवंक जाय हे भाग्यवंत बार्तोलोमेवची आनी म्हजे पुताचे गोवाय तुमी जावंक जाय दुसऱ्या वद्दान आमकां सांगता तें म्हणल्यार आमकां बरवोसो दिता आमकां मोहिमेवून भरता आनी कसलो बरवोसो आनी कसलो मोहिमा काय एका नव्या शाराची एका नव्या जेरुजाल्याची आनी हें नवें शार नवें जेरुजालें म्हणटच आमकां ताचें वर्णन ह्या आख्खे वाचपान मेळटा आनी तो अशें म्हणटा ह्या शाराक व्हडल्यो व्हडल्यो वण्ट्यो आसतल्यो हाय वॉल्स जायते दारवोटे आसतले जीं कोण हांगासर ह्या शारांत भितर सरतलीं तांकां दुस्मान कांयच वायट करूंक पावचो ना दुस्मान तांकां नुकसाण हाडचो ना पूण ह्या शारांक पावपाक एकूच वस्त जाय आनी ती म्हणल्यार आमी जेजूचेर बाबाड दवरूंक जाय आमी ह्या शाराची सिटीजनशीप जोडूंक सोदता जाल्यार ह्या शाराचे आमी नागरीक जावंक सोदता जाल्यार वांगडी जावंक सोदता जाल्यार आमी खेरीतपणी जेजूचेर बाबाड दवरून आमकां चलूंक जाय दुसऱ्या वद्दान आमी आयकलां ते भाशेन जायते दारवोटे आसात ह्या शाराक पूण तांचेर राखण करूंक आज बोडयो आसात पूण हीं दारां कितें खुणायतात काय दॅट इन्विटेशन इज गिवन फॉर एवरी वन सगल्यांक हें आमंत्रण दिल्लें आसा सगल्यांक हें आपोवणें आसा पूण दर एकल्याचेर दल्लोलें आसा कोण हें आमंत्रण स्विकार करतलो कोण हें देवाचें आमंत्रण स्विकार करतलो आनी ह्या शारांत भितर सरतलो आमंत्रण स्विकार केल्यारूच फावना आमी जेजूचेर बाबाड दवरून चलूंक जाय दुसरें वाचप आमकां म्हणटा ते भाशेन भाग्योंत पावलून फिलिपकारान बरोवन म्हणलां हांगासर आमकां दोन वस्तू मेळटात पयलें म्हणल्यार अबावट पॉजिटीव थिंकींग बरें चिंतप दुसरें म्हणल्यार आमी दुसऱ्याची तोखणाय करप एप्रिशिएट करप जरी तर आमी पळयत जाल्यार पयले भागांत भाग्योंत पावल म्हणटा जें कितें हांवें तुमकां शिकयलां जें म्हजे कडल्यान तुमी शिकल्यात म्हजे कडल्यान तुमी आयकलां तें तुमच्या जिवितांत तुमी पाळात आनी जरी तर तुमी पाळटले जाल्यार तुमचें मन बरें आसूंक फावो जरी तर एक मनीस संवसारा बाबतींत चिंतता जाल्यार ताका पदवी जाय ताका पयशे जाय ताका घोडे मान जाय ताका दुसरें सगलें जाय दुसऱ्यांनी ताका सलाम केल्लो जाय जो मनीस संवसारे वाटेन चिंतता तो जो मनीस दोड्या वाटेन चिंतता तो ताका सगलें पोजोडपण जाय तो वायट पडोवंक आशेता वायट करूंक चिंता दुसऱ्यांक वायट आवडटा आमी बरें चिंतले जाल्यार आमचें मन आमी बदलूंक जाय पॉजिटीव थिंकींग म्हणटा तें आमचे भितर आमी रचून हाडूंक जाय कशें हाडटले ती आमी मागीर पळयतले दुसरी वस्त आमकां ह्या दुसऱ्या वाचपान मेळटा ती म्हणल्यार एप्रिसिएशन भाग्योंत पावलू फिलिपकार ह्या लोकांक एप्रिशिएट करता दिल्ल्या आदारा पासत तांची तोखणाय करता तांकां दिनवासता जेन्ना गरज आसली तेन्ना हो लोक तांकां पावलो जेन्ना गरज आसली ह्या मनशाक भाग्योंत पावलूक देव मुण्याराक तेन्ना ताची पोरजां ताका पावली म्हूण तो आपल्याचे पोरजेक वाकाणटा आनी दिनवासता
आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारली जाल्यार हांगासर आमकां दोग जावं मनीस मेळटात, एक फिलीप आनी एक नातानियल. पयलेच वडींत आमी पळयता जेजू फिलिपाक म्हणटा म्हजे फाटल्यान. आनी जेन्ना जेजू हीं उतरां ताका म्हणटा तेन्ना ही चॅलेंज, हें आव्हान हो फिलीप एक्सेप्ट करता. आनी कसली एक्सेप्टन्स ही काय, कसलें मानून घेता काय, ताचो हुस्को म्हणल्यार आपल्याच्या इश्टाक नातानियलाक जेजूक मेळोवन दिवंक. जेन्ना बरोच बोर हीं उतरां आयकता तेन्ना बेगीन धांवून आपल्याच्या हे इश्टा बरोबर सोमशी वेता आनी ताका म्हणटा आमकां मसियस मेळ्ळा, जो मोइजेसान सांगलोलो, जो प्रोवेदांनी बरोवन दवरलें, जो अभिशेक केल्लो मनीस येतलो म्हूण तो म्हाका फावो जाला, तो आमकां मेळ्ळा. आनी तेन्ना हो नातानियल ह्या फिलिपाक म्हणटा तो खंयचो, नाजारेचो, थंयसरलें आनी कितें बरें येतलें. कित्याक नातानियलाच्या मनांत घडये जायतें वायट नाजारेता विशीं जायतें बोल्लोलें जायत, जायतें वायट ताणें नाजारेता विशीं आयकल्लें जाय. नाकाच लागून तो म्हणटा आपल्याच्या इश्टा फिलिपाक थंयसरलें कितें बरें येवंक शकता. आनी तेन्ना हो फिलीप ताका म्हणटा ये आनी पळय, ताका इनवायट करता, ताका इन्विटेशन दिता, ताका आमंत्रण दिता. आनी आमंत्रण स्विकार करून हो नातानियल जेजू सरशीं वेता. आनी जेजू ताका म्हणटा तुका हांवें आंजिराच्या झाडा पोंदाक हांवें पळयल्लो. हीं उतरां आयकून नातानियल सगलोच उमेदीन भरता, जेजूचेर बाबाड दवरता, जेजूक मानून घेता आनी आपल्याचें जिवीत बदलून जे आपल्याच्या सुमयाचो तो गोवाय पयशिल्ल्या गांवांत जाता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज आमी व्हडा दोबाज्यान, व्हडा गोणगोणान आमी ही परब समरमता. घडये आयज भायलो गोणगोण ना, आयज भायलो दोबाजो ना, आमकां एन्जायटी ना, आमी कसलें ड्रेस घालतले, हांव कितें घालून वेतलें असलें कांयच ना वातावरण. पूण बरोच भर आयज आमी आमच्या हे पिडेक लागून आमचेच कुटुंबान बसून हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता जायत. पूण आमच्यान कितें करूंक जाता काय, जो विशय आमच्या दोळ्या मुखार मांडला तो म्हणल्यार बार्गियोंत बार्तोलोमेची देख घेवन जेजूचे गोवाय आमी जावया. पयले वाचपांत आमकां मेळ्ळा ते भाशेन आमी नव्या जेरुजलेचे सिटीजन वो नागरीक जातले जाल्यार आमी देवाचेर वो ताच्या पुताचेर आमी बाबाड दवरची गरज. आनी जेन्ना आमी बाबाड दवरून जियेतले आमी चलतले तेन्ना आमी हे नवे जेरुजलेचे वांगडी जावंक पावतले. ही देख आमकां बार्गियोंत बार्तोलोमेव दिता. कित्याक जेन्ना जेजूची उतरां ताच्या कानार पडलीं ताणें आपलेचें जिवीत बदल्लें, जेजूक मानून घेतलो आनी जेजूचो गोवाय तो जालो. दुसरे वद्दान हो दुसरो मुद्दो म्हणल्यार हो दुसरी वोस आमच्या जिवितांत आमी करूंक जाता ती म्हणल्यार दुसरे वाचपांत आमकां दोन वस्तू मेळ्ळ्यो. पयलें म्हणल्यार पॉजिटीव थिंकींग, बरें तें चिंतप. आनी बरें चिंतलें जाल्यार पयली सुवातेर आमचें दिसा दिसपट्टी हें पवित्र पुस्तक वाचूंक जाता. हें पवित्र पुस्तक हांव म्हणिना आख्खें एकूच दिसान आख्खें पुस्तक आमी काबार करचें म्हूण. दिसा दिसपट्टी म्हाका एक वड वाचूंक दिसता, एक वड वारची. एक उतर घेवन म्हाका नियाळ करूंक दिसता, एक उतर घेवन नियाळ करचो. आनी जेन्ना आमी हें देवाच्या उतरान म्हजें मन हांव भरतलो, म्हजें जिवीत हांव भरतलो, बरें हांव चिंतूंक पावतलो, देवा राज्याच्यो वस्तू जेजूक जे भाशेन बार्गियोंत बार्तोलोमेवन परगटलो, गोवाय जालो, तेच भाशेन हांव दिवंक पावतलो. दुसरी वोस आमकां म्हणटा ती म्हणल्यार अ नोबल एग्जाम्पल. जेन्ना आमी देवाचें उतर घेतलें आमी हें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी घालतले आनी आमी जिवितांत जिवंक पावतले. ह्या वर्साची आमकां गोंवळीक विशय तेंच सांगता, तुमी म्हजे गोवाय, यू आर माय विटनसीस. आनी थंयसर पळयत जाल्यार आमकां दुसऱ्या मुद्द्यान पॉयंट नंबर 2 आमकां अशें म्हणटा, आमी
जेजूचें दर्शन घेता ती मनशां आपलें जिवीत बदलतल्या आनी एक दिरादीक गोवाय जावंक पावतल्या. दुसऱ्यांक आमी गोवाय दिवंक पावतल्या. म्हजीं उतरां बरीं जातलीं, म्हज्यो कोरण्यो बऱ्यो जातल्यो, म्हजी वागणूक बरी जातली. हांव दुसऱ्याचें वायट चिंतूंक वेचोना, पूण बरोच बरें हांव चिंतलो. घोडे म्हाकाच उणें करून दुसऱ्याक हांव खुशाल करतलो. तिसरी वस्त आमकां सांगता ती म्हणल्यार सेल्फ एफर्ट. सेल्फ एफर्ट म्हणल्यार आमचेच वस्तूंक आमच्यान कितें करूंक जाता काय, जें कितें आमी आयकता, जी देख आमचो आस्कारी, आमचो पात्रोन आमच्या दोळ्या मुखार दवरता, ती आमच्या दिसपट्टी आमच्या जिवितांत आमी घालुया. आनी जेन्ना आमी जिवितांत घालतल्या तेन्ना आमी दुसऱ्याची तोखणाय आमी करूंक पावतल्या. कित्याक दुसरें वाचप तोखणाये विशीं उलयता, एप्रिसिएशन, कोणूय बरें करूं. जेजू म्हणटा, जेजू सांगता, शीस आसलें, दुसरो एकलो कोण बरो वावर करतालो, शिसांनी जेजूक म्हणलें, थंयसर एकलो आसा कोण बरो वावर करता, ताका थांबयल्लो तुका जाय. जेजूचो जबाब कितें काय? जेजू म्हणटा, बरो वावर करता करूं दी. घोडे तो आमच्या वांगडा ना. हे भाशेन जायतीं मनशां आसात जीं बरो वावर करतात. घोडे तरेकवार संस्थेंत ती नाच, घोडे फिरगोस गवळीक सोबेन ती नात, घोडे तरणाट्यांचे जोम्यांत ती नात, घोडे देव संदेशकारां ती न्हय, घोडे कॉफरारींतूय ती नात, घोडे कसलेय संस्थेंत ती नात, पूण घोडे बरो वावर करतात आपल्याच्या जिवितांत. तांची अपुरवाय करुया, तांची तोखणाय करुया. शुभ वर्तमान आमकां सांगता ते भाशेन हांवें सुरवातेक म्हणलोलें, पळयात हो खरो इस्रायली, ताचें सोबें कसलेंच बासकोळपण ना, नो गायल. म्हणल्यार कितें म्हणूंक सोदता काय जेजू? जेन्ना जेजू सामकारा नातानियल आसलो तेन्ना ताणें स्ट्रेट फॉवर्ड जेजूक सांगलें, वो आपल्याच्या इश्टाक सांगलें, नाजारेतचें आनी कितें बरों घेवंक शकता, कित्याक ताका जाय तें घोडे ताणें वायट आयकल्लें. ही वॉज अ स्ट्रेट फॉवर्ड पर्सन. जेजूक हें सगलें बरें लागलें, ताची तोखणाय केली. आनी हाकाच लागून आपल्याच्या जिवितांत नातानियल जेजूक मानून घेता, जेजूक वळखता आनी जेजूचो गोवाय जावंक पावता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू, आमी आमच्या आस्काऱ्याची परब आमी समोरमता. ही आमची आस्कारीची परब न्हयच फकत एक परब जावची, वर्सावळीची. कोणोस कातुरले, आनी कितें केलें, दुसरें केलें, सगलें न्हेसयलें, डॅकोरेट केलें आनी सगलें संपादलें, अशें जावचें न्हय. लेट अस डेकोरेट आवर सेल्फ, लेट अस डेकोरेट आवर सोल. आमचें जिवीत, आमचो ओत्मिकताय आमी ह्या भाग्यवंताचे देखीन आमी नेटोवया. आनी जेन्ना आमी भाग्यवंताचे देखीन आमी नेटयतल्या तेन्ना आमी खेरीतपणी आनी खोरेपणी स्वतंत्र मनशां जातल्या, खोरी क्रिस्तांव आमी जातल्या, आनी हे भाशेन जेजूचे पोरगोटणार, दिरादीक पोरगोटणार आमी जातल्या. तरीच कृपा आमकां जोण एकल्याक हे भाग्यवंत मनशाक फुडें घालून बापा लागीं आमकां मागुया. सतमानतान देवाक, सोर पृथ्वी धार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवां सांबाळलो, अकवार मारयेताय जल्मलो, पंच काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पुजितात त्या बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबीक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां आमची मागणी, आमच्यो गरजो धन्य देवाक थावे करुया.
आमच्या धर्मीक वडिलांनी आनी याज्ञिकांनी जेजू क्रिस्ताची देख घेताना बरे खोबरेचे ते गोवाय आपले पोरचेक जावं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोताव तुका. सगल्या आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी तीच बरी खबर आपल्या वावरा वरवीं परगटूंक तांची उर्बा वाडय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोताव तुका. दर एक फिरगोसकारांक कुडीची भलायकी, मोनाची शांती आनी सगली एकचारान माये मोगान जियोंक आनी बरे जेजूचे गवाय जावं सगल्यांक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोताव तुका. भोव मोगाळ बापा, भावार्थाची मागणी भावार्थान भायर सोलली तुका थाबी केल्या. तरी आसतना हांगा जमा जाल्ली म्हजे पोरचेचे एक काळजान आसलेले मागणी तुका थाबें कोत्ता. ह्या आमच्या मागण्यांक खेरीत सायबा तुजो कान दी आनी एकाची गरज शांती पावय म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गीत घेवया. C30 पेज 41. C30 पेज 41. Banggar maginay ako so sartu so saiba amchi kalsang tu kasay kushin wo punditaw tuka amchi kalsang ubarda तुझ्या मोगा आवडेता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगा आवडेता. म्हज्या बाबा भयणाडू, म्हजें आनी तुमचें हें सकाळचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलीं जाल्या प्रमाण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सुरेस्पोर मानून घेवंक. स्वर्गीच्या बापा, जेजून खुर्सार सगळ्या मनशाचे सोडवणे पासो ओगणीत मोगान केल्लें आपल्या जिविताचें बलिदान तुज्या धर्मदुतां वरवीं आमकां उंड्या सोऱ्याच्या रुपान भेटोवंक मेळ्ळें. ह्या बलिदानाचो वर्थ खोलायेन वळखून आमच्या ओ क्रिस्ती भावां भयणी पासो जेजू सांगाता आमचें जिविताचें बलिदान करून भाग्यवंत बार्तोलोमाचे विणवणीन आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया.
amiti सर्वेस्पराता uparta सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया Moyoshe ami korum favor सर्वेस्परा पवित बापा सोर पृथ्वीधारा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळे आणि सर्व ठाई आम्ही तुका दिनवा सुख फावो ओ काय दोन्ही तिसो आणि हा आमच्या फायद्याचो तुझी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावून ह्या संवसारान सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकून सगळ्या मनशांक परगट करच्या तुवें ती धर्मदूतांचे बुन्यादीर थीर आनी गोट बांदून दवरल्याय देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता Povit, Dolbarazo sorvis fortun Sorgani sosar Bolja tucia voi pova Ut sorgi tu casoi soi Sorves pora cenavi Ieta takasoi Usorgitu kasoy soy बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले हेच खोशेन कोष्ट मरण सो सुख वेचे हाती ताणे उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळ्ळे हो तुमी सोमेश घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोची तेच पोरी जेवण जातो ताणे काळस घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेश घेयात आनी आंतले पियेयात ही मोच्या रोगताची काळ नव्यानी साशनी कोराराचे ये रोगो पातकाचे बोगसोणी मेळच्या तुमचे पासो आनी सोमेश मनशा पासो थेवारो तोले हे मोच्या उगडासा कोरा पावाडताचो घोट पर घोटुया Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci vosala, Gesù novianie tolo.
Gesù melo, Gesù melo, Gesù 지고 살아, Gesù नव्याने तोलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, भाग्योन जुसे तिचो पोती, भाग्योन धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर, भाग्योन बार्तोलोमेव बरोबर, भाग्योन जुजेवाजा बरोबर आनी हेर सगल्या भाग्यवंतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीधार बापा सर्वंदवनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू आमचे बराबर आनी आमच्या सांगाताक आसा. ह्याच जेजूक बराबर आनी सांगाताक घेवन जेजून शिकयलेलें मागणें आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटूय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें आनी आयज तूं जण एकल्याक आमकां म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगाची शांती पाठोया. देवाचे शर्ये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शर्ये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शर्ये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
हो तो जेजू येते वेळार आमचे जिवितान भितर सरता. होच तो जेजू ताचे गोवाई जावंक आमचे बराबर सांगाती जाता. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D11 पेज 53. D11 पेज 53. Porvotarami Elias no besarki Lamaro kadun vechi Koshikenna pautoli Watsuryacho sangati Tache chebon Somi Jesu Somi Jesu, somi Jesu, Watsuryacho sangati, tache chebon, somi Jesu, somi Jesu, somi Jesu. प्रार्थया. देवा सोर लोकांच्या बापा, सोर लोकांक तुजी आनी तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताची वळूक दिवचे खातीर जेजूच्या पावण्यांक आनी आज्ञेक पाळो दिवन धर्मदूत देसा देसांनी गेले. आमच्याय काळाच्या मनशांक तीच बरी खबर दिवं आमचे मदल्या जायत्या जाणांक आपूण गांवांनी धाड आनी शासनाचें जिवीत दितल्या ह्या जेवणा वरवीं तुजी आज्ञा पाळूंक तांकां भोळटी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसुया. प्रितीच्या भावा भयणांनो, हो सुयेक घेता आनी आयच्या दिसाक दोगांय पातकुरां बराबर आनी फादर मिलाग्रिस डायस हाचे बराबर तुमकां समेस्तांक हॅप्पी फिस्ट म्हणून उनवणीत पोरपी दिता. जोडी ह्या वायरसाक लागून हो गणगण आमच्या चोडणीच्या गांवांत जावंक ना, पूण तरी आसतना सगळ्यांक टीव्हीचेर हो निरोप मेळटा. ह्या दीस पयले सुवातेर फादर नॉबर्ट आका देव बरें करूं म्हणटा. आमचो आदलो पातकूर सगळ्यांचे वळखीचो आयज टीव्हीचेर सगळ्यांक दिश्टी पडटलो. पयसतान कांसावलेथान आयज बेळार पावलो, ताका देव बरें करूं म्हणटा. तसोच फादर अमेरिको आकाय दोगूय म्हजे आदलो नवो पातकूर, ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक सगळी मांडावळ करूंक तो वावुरला. आनी दुसरें मिलाग्रिस तोय काल आयलो. एके भाशेन आपणाच्या आवयकूय भेट केली, घरानूय मीस केलें आनी आयज आमच्या सांगाताक ताणें मिसाचें बलिदान भेटयलें. मिलाग्रिस तुका देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन सगळ्यांक गायन मंडळाक हे सगळे 10 दीस येवन उर्बेन भक्तीपणान गायन करून सांत बार्थालोमेव आका ताच्या मानाक हीं गायनां गावून
ताका वाखाणलो ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. सगळे PPC मेंबर्स दुसरेय सगळे जिन्सां बासांनी वावर केला, एकल्याच्या हातान जायना. सगळी लिटर्जी हे 10 दीस जिन्सां बासांचे वाड्या वाड्याची येवन सगळ्यांनी आदार दिला. सफाय इगोर्जेची करूंक आदार दिला. कॉन्फ्ररीचे मनीस, कमिटीचे मनीस, कॉन्फ्ररीचे वावुरल्यात लायटी बी घालूंक ताकाय सगळ्यांक हांव एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन आयज कोणसांचें पुरसांव बी नाचलें, पूण तरी आसतना कोणसां बी हाडलीं आनी तांचेर मिसाचे सुरवातेक आमी आशिर्वाद घालो. हेच भाशेन उर्बेन हो वायरस आसूं नासूं, हो वायरस म्हणटा तो तूं बेशी तूं चिंतूनच वायरस जातलो असलें काम. पूण तूं तर बळान वावर करशी आनी देवाच्या कामाक हो वायरस निबरान फुडें वतलो. बाबा भयणाणो, हे वायरसा खातीर मागुया. जाय तो वायरसाक लागून एकवट जाला आनी हे भाशेन आमचो वोदीक एकवट वाडचो आनी उमेद चडची. इगोर्जेच्या कामाक हातबोट घालूंक असले उमेदीन आमी येवचें. सगळ्यांक तुमकां एकेच बराबर देव बरें करूं म्हणटा. मानवेल वावर कोत्तेल्यांक, विक्टर आकाय वावुरतेल्यांक सगळ्यांक फुलां हाडूंक दिसाच्या दिसाक वचोंक फकाणाचें काम न्ही तें. आयज हांव बेश्टो मौजेक म्हूण गेलो, 9 वरांचेर गेलो, 1 वरार पत्तो आयलो, फुलां नात. म्हणटच हे भाशेन जायतीं जाणां गेल्यान आनी वेळ करून आयल्यान. म्हणून ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टरींक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हें सगळें डॅकोरेशन बी करपाक सिस्टरी जायत्यो वावुरल्यात. तूं कशें घेतला ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोवे आसूं. सोर पृथ्वीत हात ठेवू, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून येया, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jezucia श्रेष्ठ दूतानो, मोलो प्रेतो उल्हास सोटा. आनंद सोतो स्पोर्गोट करता. तुमच्या मनाक गितां गायता. मागीवोत बाबा, होली बाबा, तुमच्या सगळ्यांक उलगून घेता. गोळी शेडयो एका काळजान, पवित्रित्वे मोहिमा दिता. विनोद कर आमचे पासून भाग्यवंत बार्थोलोमेव. जेजून मासायला ते आमकां फावो सावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुझ्या दोन पुता भाग्यवंत बार्थोलोमेवान व्हडा भावार्थान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मोसोतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवंडार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक फावो म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे ठोवे आसूं. आमेन.
साधू बार्तोलोम्यो आमचो चोड मोगाचो शीस जेजू क्रिस्ताचो गालिलेगाचो तूं व्हरतलोय कुडीचो निभोगताय आमकां आदार तुजो गालिलेगाचो तूं व्हरतलोय कुडीचो निभोगताय आमकां आदार तुजो